आमी वेंचणूक मतां फुटल्यात म्हण जिखुना, तर दोतोर सावंत हांच्या फुडारपणा खाला केल्ल्या कामा खातीर जिखल्यात. मायकलान आपल्या मतदारसंघात लक्ष घालचें, जंय सुमार 11,000 लोकांनी तांच्या विरोधात मतदान केलां म्हण उर्फान मुल्ला उलयला. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. मायकल लोबो सांगता स्प्लीट ऑफ वोट्स जाल्या म्हणून. मायकल लोबोन जे आसा आपली कॉन्स्टिट्युन्सी कालंगुटान पळयचे, मायकल लोबोक 9000 वोट पडले आनी ओपोजीट जे आसा ताका 11,000 वोट पडले. तर मायकल लोबो जे आसा, हें कितें उलयता तें ताकाच खबर ना. कितें जालां की मनीस जेन्ना कितें आसता, पावरान आसता आनी पावर जे आसा चाकरून सायडींतल्यान तुजी गाडयो बिडयो सगळें जेन्ना तुजे कडेन ना जाता, मनशाची तकली जी आसता ही मातशी खंय तरी जी आसा हालपा लागता आनी हें जें आसा सेम परिणाम जे आसा तेजे कडेन जाल्ले कडेन आसा. भारतीय जनता पार्टी जी आसा आपले वोट घेवन, लास्ट टायम जे आसा आमचो वोट शेअर जो आसलो 2012न जो आसा तो कमी आसलो, आयज तो वाडून जे आसा आयज भारतीय जनता पार्टी जी आसा सत्तेर येयल्ले कडेन. आमचे जे आसा कितलेशेच आमदार लागीं येवन जे आसा डिफीट जाल्या. कोण जो आसा 70 मतांनी डिफीट जाला, आमचो जो आसा सोपटे जो आसा 300 350 मतांनी डिफीट जाला. आमी आयज जो आसा आमी मोर देन जे आसा 23 जे कितें आमचे मुख्यमंत्रीन सांगलेलें, आयज आमी ऑलरेडी थंय पावलेले कडेन आसा. आनी हे दाखोवन दिता की जे कार्य जे आमचे संघटन मंत्री आमचे सतीश धोंड, आमचो सदानंद तनावडे आनी आमचो मुख्यमंत्री जे कार्य घेवन जे आसा लोकां मदीं गेल्ले, लोक जे उलयताले, हे आमचे मायकल लोबो जावं, काँग्रेस जावं, दिगंबर कामत जावं, आमचो गोवा फॉरवर्ड जावं, विजय सरदेसाय जावं, हे आयज कितें उलयताले पळय हेंकां नाकारल्या. आनी आयज हे लेटरां घेवन जे आसा ऑफिसांचे भायर भोंवता, सरकाराक जे आसा टेको दिवपाक भोंवपाक लागल्या की आमचो टेको घेया. पण आयज लोकांक कळपाक लागलां की फटींगपणां जी आसा लोकांक जे नकारल्या आनी आयज भारतीय येयल्या ही स्वताचे जे आसा स्वाभिमानाचेर जे आसा सत्तेर येयल्ले कडेन आसा. कोण कोण सध्या तेंको घेवन भोंवता म्हणटा तूं फाटल्यान? कितलेशे लोक जे आसा आयज जे आसा लेटरां घेवन भोंवता की आयज खंय तरी आमकां जो जागे. काँग्रेसचे कितले जाण आसा जे आसा, बाकीचे आमदार जे आसा, आयज जे युती करून जे आयज युती करून लोकां कडेन मतां मागलेलीं आनी भारतीय जनता पार्टीक इतले बॅड वर्ड्स यूज केले, प्रत्येक जे आसा गोश्टीचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताक खंय ना खंय बदनाम करपाचो प्रयत्न केलो. लोकांनी हें नाकारलें. लोकांक कळ्ळें की हे लोक जे आसा हे फटींग आसा आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हो एक बहुजन समाजाचो भुरगो जो आसा स्वाभिमानपणान जे आसा लोकांक लागून काम करतलो, गोंयकारांक लागून काम करतलो आनी तेका लागून हें जें बहुमत जें आयज मेळ्ळां, म्हाका दिसता हें श्रेय जें आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, संघटन मंत्री जो आसा आमचो सतीश धोंड आनी सदानंद तनावडे, ह्या तिगांयकूय हेजो श्रेय वयता. आनी आख्खी आमची गोंयची जी पार्टीचे कार्यकर्ता आसा, हे सगळ्यांनी ग्रावंडार काम केलां, कोविडाच्या टायमार काम केल्लें, लोकांक पावल्लें आनी तेजो आयज जो फळ जो आसा आयज आमचे सगळे जे आसा नेत्यांक मेळ्ळे कडेन आसा.